आयज आमी आसा अंजुना बिचार। जशे काल हांगाले विलेजर्स आनी आमचे आरजी मेंबर्स हांगा येवन हे जी प्रॉपर्टीचे जे बिचा सायडीक जे डिस्ट्रक्शन चल्लां हे दाखयल्ले आनी तेच्या पयले दीस कोणे तरी हांगाल्यान एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो। ते व्हिडिओक लागून आमकां कळ्ळें की हांगा हे डिस्ट्रक्शन चलता म्हणून। आनी काल जे पळयल्ले तुमी की हांगा कशें डिस्ट्रक्शन चल्लां, आयज मुद्दाम आमी हांगा पळोवपाक येयल्ले की हे डिस्ट्रक्शन केलां जाल्यार कितल्या लेवलाचेर जालें आनी खरेंच हांगा डिस्ट्रक्शन आसा काय म्हणून। आयज जर हांगा जेन्ना पावले आमी जाल्यार पळयलें हांगा पळय आमी आतां जे उबे रावला हांगा 2-3 मिटराचेर बीच आहा, म्हणजे हायटायड जायत जाल्यार म्हाका दिसता हांगा हेच्या वयर उदक पावता। आनी ह्या आसतना पासून हांगा मायकल लोबोचो चेडो, ह्या दिलायलाचो चेडो डॅनियल लोबो हेणी ह्या प्रॉपर्टीन एक कन्स्ट्रक्शन परमिशन घेतलेलें आसा, एक वॉल बांदपाक, कॉन्क्रीट वॉल बांदपाक। आनी त्याच्या वयर तेजी प्रॉपर्टी आसा 41/3 हो अंजुनाचो जो सर्वे नंबर आसा पळय, ही प्रॉपर्टी तेणी परचेस केला। आनी ती प्रॉपर्टी तेणी हेच्या पयलीं लँड कन्वर्जनाक घातलेली आसा। जशे आमी सदांच उलयता की हे जे लँड कन्वर्जन हो जो TCP गव्हर्मेंट करता आनी हो जो भाजपाचो सरकार करता आनी हो जो विश्वजीत राणे करता हो गोंयकारांक कितलो घातक तो आयज सगळ्या लोकांक कळलें आसा की हो मायकल लोबो, ही दिलायलाल लोबो, ही दोगांय जाणां कित्याक काँग्रेस सोडून BJPन कित्याक गेली, ही BJPन वचून कितें करपाक सोदता। जेन्ना फर्स्ट असेंब्ली आमी पळयल्ली तेन्ना विश्वजीत राण्यान तेजे फायली काडलेले, तेका ब्लॅकमेल केलो आनी तेका भितर हाडलो आनी भितर हाडून आयज तेजी नाटकां चालू आसा। आतां काल आमी एका न्यूजाचेर स्टेटमेंटूय पळयलें की तो म्हणटा की ह्या कोणाचे बापायचे पयशे न्हू, आपले पयशे आनी दिल्लीकारांक तुमी हाडयता, हे करता। ह्या दिल्लीकारांक हाडपी तूं मायकल लोबो, तुवें दिल्लीकारांक हाडला। सगळ्यान पयलीं जर गोंयची पाड पडली जाल्यार कलंगूट आनी कानोळे पाड पडला, तुवें सगळे थंयसर पाड घातली। आनी आतां तुजी नजर आसा, तुज्या आनी तुज्या बायलेची नजर आहा ती शिवोलेम कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर। आयज शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर पळयत जाल्यार कमीत कमी 250 प्रोजेक्ट चल्ला। म्हणजे आमी तुमकां पत्रकार कित्याक म्हणटा, कित्याक तुमी जर पळयत सगळे कडेन आयज शिवोले, तूं मान्यांच्यान यो, तूं सडयांच्यान यो, तूं मागीर हांगा ओशेलान तूं यो, मागीर अंजुना यो, आसगांव यो, खंयच्याय गांवान वच, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या खंयच्याय गांवान वच, आयज तुका फक्त पत्रे दिसतले, फक्त कन्स्ट्रक्शन दिसतले। मोर दॅन 300 कन्स्ट्रक्शन लायसन्सीस सद्या इश्यू केल्ली आसा ह्या अंजुना पंचायतीनूच। मोर दॅन लास्ट 3 इयर्सांक मोर दॅन 100 कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिल्ल्या। हो LAQचो डेटा आसा, मोर दॅन 100 कन्स्ट्रक्शन लायसन्स। आयज जर कोणाक दिसता की पंचायतीन आमी देवांक बसयला आनी ते देव आमचो गांव राखतलो, ना जाल्यार एक मनीस आहा आमी तेंच्यांनी 3 वर्सां राखला आनी आतां पाड पडला म्हणून जाल्यार सांगपाक सोदता सगळ्यांक अंजुना पंचायतीन अलोन मोर दॅन 100 कन्स्ट्रक्शन लायसनां दिल्लेली आहा आनी ह्या गांवची पाड घातलेली आसा। अशेंच हांगा जो MLA आसा, जी दिलायला लोबो आसा, आयज ती आपल्या घोवा वांगडा हांगा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन इंटरफियर जाता। जर तुजी लायकी नासली, जर तुज्या कडेन कॅपेबिलिटी नासल्यार तुवें हांगा येवन कॉन्टेस्ट करपाक जाय आसना। रोड करतना तुका घोव जाय, प्रॉपर्टी डेव्हलप करतना तुका घोव जाय, आनी कितें करतना तुका घोव जाय। म्हणजे अशें तुमी करता की हांगा ही सत्यनारायणाची पुजा चल्ल्या भशेन तुमी जोडप्यांनी येता आनी जोडप्यांनी पाड घालतात, हें जावपाक जायना। हांगा तुमी पळयता ही जी प्रॉपर्टी आसा, ह्या प्रॉपर्टीन 41/3 जो सर्वे नंबर आसा, हांगा एक जेन्ना LAQ आमी मागलोलो, हिनीच मागलोले LAQ, बरें जालें। हो 80 नंबर जो आसा पळय, हांगा डॅनियल लोबो म्हणून आसा। हो डॅनियल लोबो हो मायकलाचो चेडो, हो सरपंच पर्राचो, जो हेरिटेज पॉलिसीचेर उलयता, पर्रा आमी कन्स्ट्रक्शन दिवचे ना, गांव वाटयतले, शेतां वाटयतले, दोंगर वाटयतले म्हणून आमी पॉलिसी काडटा, रेजोल्युशन घेता म्हणून जो बोवाळ मारता। आयज आपलो गांव थंय सारको तो पाड घातल्यात, ते कितें उरला ते म्हणटा तो सारकें दवरपाक जाय, लोकांच्या गांवांत पाड घालपाक तूं कित्याक येता, हो आमचो सिंपल प्रश्न आसा। आयज दिलायलो लोबो, मायकल लोबो, ही दोगांय जाणां शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीर हेंची अशी नजर आसा, तो म्हणटा की हे जे आसा पळय हे दिल्लीकार न्हू, आपूण गोंयकार बांदता। आनी मागीर तो 3 नांवां घेता, 3य नांवां तो कॅथलीक घेता, एंथनी आनी कोण अशें जे येयला तेजेर। म्हणजे तो कितें करपाक सोदता की कॉम्युनल तेका एंगल दिवपाक सोदता, म्हणजे आमी फक्त कोण आसात ना जाल्यार कोण गांवांतले लोक आहा ते क्रिस्तांवांकूच एटॅक करता अशें तो दाखोवपाक सोदता। इतले थर्ड क्लास लेवलाची सोच ह्या मायकल लोबोची आसा। आपूण थंय वयता आनी पुजा करता आनी हांगा तूं कॉम्युनल कशे गजाली करता, हे गजाली तुवें करपाचें न्हू। तूं एक MLA आनी तूं पयलीं म्हणल्यार त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA, तुज्या बायलेक हांगा स्टेटमेंट दिवपाक जाय आसलें, तुवें न्हू, तूं कोण न्हू हांगा स्टेटमेंट दिवपाक। हांगा तुजे MLA आसा, ते MLAन स्टेटमेंट दिवपाक जाय आसलें की हें करता ते कितें करता। तुजो जो प्रॉपर्टी ओनर आसा डॅनियल लोबो, तेणी दिवपाक जाय आसलें, तो दिना।
हांगा आतां जर परमिशन जर पळयत तुमी जाल्यार सी प्रोटेक्शन कितें तरी वॉल घालता, सी एंटी सी प्रोटेक्शन. एंटी सी म्हटल्यार कितें म्हणजे तुमकां सी नाका, सी आडोवपाक सोदतात तुमी, ते सुद्दां आर्टिफिशियली मॅन मेड तुमी आतां बॅरियर घालपाक सोदता. जेन्ना हो डोंगर दर्या, हो डोंगर देवान तयार केल्लो आसा कित्याक ह्या न्हंयक आडोवपाक, ह्या दर्याक आडोवपाक, जाल्यार तूं आतां हांगा वॉल बांदून कितें करपाक सोदता. आनी अशेंच हें आसा, जागो आसा हांगा म्हाका दिसता 20 मीटर पासून ना बिचा पासून, आनी भरती येता तेन्ना उदक मातशें तेच्या प्रॉपर्टीन पावता आसतलें, पूण तेका तें पडलेलें ना. तेका पडला हांगा डेव्हलप करपाक. आतां तुमी पळयतात जेन्ना आमी वागातोर येताले, वयर येताले वागातोरच्यान आमी पळयताले फक्त थोडीच शेकां दिसतालीं. आयज जर पळयत जाल्यार आख्खे डोंगर थंयसर काबार केला, सगळे डोंगर दिल्लीकारांक दिला. आयज सेम सिच्युएशन हांगा करपाक सोदता. हांगाल्यान सगळे वयले जे डोंगर दिसता, सगळे डोंगर सायडीक बीच कोस्टल जे लागीं आसा, हे सगळे तो विकते तेंच्यांनी घेतलेले आसतले आनी ते डेव्हलप करपाक लागून हांगा तेणी आतां हो ट्रायल मॉडेल केल्लो आसा. अंजुनकारांक इतलीच मागणी करता की हो मायकल लोबोचेर आनी ह्या दिलायला लोबोचेर नजर दवरा. हो तुमचो गांव केन्ना तुमकां केन्ना विकतले कळपाचें ना. ऑलरेडी तुमकां विकलेले आसा. ऑलरेडी ह्या गांवांनी आयज जर आमच्या भुरग्यांक, आयज हे लोकल भुरगे आसा हांकां जर प्रॉपर्टी घेतले जाल्यार हेतुले एकट्याय भुरग्याक आयज अंजुनान प्रॉपर्टी घेवपाक म्हणजे एक 300 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट घेवपाची ताकद हेंच्यान दवरलेली ना. 60,000, 70,000, 80,000 पर स्क्वेअर मिटर रेट चल्ले ह्या गांवांनी. म्हणजे आमची फाल्यां हे भुरगे जेन्ना काजार जातले, लग्न जातले, ह्या भुरग्यांची भुरगीं जातली, त्या भुरग्यांक हांगा जागो ना. पूण मायकलान आपल्या चेड्याक हांगा जागो करून दवरलेला. मायकलान 27 प्रॉपर्टी, आमी ऐकला की अंजुनानूच 27 प्रॉपर्टी घेतला आनी डेव्हलप करपाचो आहा म्हणून. आनी ऑल ओव्हर शिवोले मोर दॅन 50 प्रॉपर्टीन पार्टनरशीप आहा म्हणून तेजी आमी आयकलेलें आहा. हे मायकल लोबन आनी आमकां खरें दिसता कित्याक कलंगूट कानोळेन तेंच केल्लें आहा. प्रत्येक हॉटेलार पार्टनरशीप, प्रत्येक लॉजाचेर पार्टनरशीप, प्रत्येक शेकाचेर पार्टनरशीप, सगळ्याक पार्टनरशीप. ती लमाणी मसाज करता तेंच्याकडे पार्टनरशीप, कोण टॅटू काडटा तेंच्याकडे पार्टनरशीप, कोण आनी कितें विकता कपडे विकता तेंच्याकडे पार्टनरशीप. सगळ्यांकडे पार्टनरशीप करून हो एक धंदेकार जाल्लो हो MLA जावंक ना. आतां ZP इलेक्शन येतले, इलेक्शना कडेन फाल्यां तुमच्या हातीन कितें दवरून वयतलो, ते दवरून केन्ना वयतलो तेन्ना तुमी विचार करपाक जाय. तुमचो गांव पाट घालून तुमच्या हातीर कितें दवरतलो तो तुमकां तोंडां तुमची बंद करता नाल्यार भंय घालता जाल्यार कित्याक तुमकां चूप करपाक, कित्याक तेका फुडलें इलेक्शन जिखपाक जाय कशेंय करून आनी तुमचो गांव विकपाक जाय. जेन्ना तो इलेक्शन जिखतलो तेन्ना पावर आसतल्यान दिल्लीकारांक काडून तो गांव विकतलो. सो हे खंय तरी बंद करपाक लागून आयज आमी हांगा मुद्दाम येयल्ले. हेचेर कंप्लेंट्स फायल करपाक जाय, फुडें वचपाक जाय. ते आमी वयतले, लोकल्स आसतले, लोकलांच्या वांगडाच आमी आसतले आनी लोकलांकूच आमी सांगतले की तुमी फुडें वचा, आमी तुमच्या वांगडा आसतले. कित्याक बींग अ पॉलिटिकल पार्टी आमी हांगा येतले, हांगा कंप्लेंट घातले जावपाक जायना. मायकल लोबो काल स्टेटमेंट करता की लोकल कोण ना, कोण तरी भाड्याचे येयलात म्हणटा तो, पयसच्यान येयलात आनी ते बोवाळ मारतात. आनी कोण बोवाळ मारता ते सगळे एक्स्ट्रॉशनिस्ट म्हणटा तो, सेटिंगा करपाक येयला. जाल्यार हे आयज गांवांतले भुरगे उलयतले, हे भुरगे सेटिंगा करपाक येयला, कितें येयला पळय ते तुका कळटलें. पूण तुका एक सांगता, तूं आतां हांगा येयला, तुज्या चेड्यान जे हांगा पाट घातल्या पळय हेका तुका अंजुनकार माफ करपाचें ना. तुवें खूब पाट घातली. हे जे तुवें केला, बीच डिस्ट्रॉय केलो, वर्जीन बीच, वर्जीन जागो, इतलो ब्युटिफूल जागो हो तुवें जो पाट घातल्यान हांगा तूं पाट घालूंक सोदता. आतां तूं डेव्हलप करतलो, प्रॉपर्टी काडटलो, दिल्लीकारांक दितलो, तेच्या फुडें वयतलो परतो तूं दिल्लीकारांक दितलो. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. हांव मागता सगळ्या अंजुनकारांक कडेन की तुमी प्लीज आतां जें आसा तुमचें, आतां फुडलें जें आतां इलेक्शन आसतलें तेन्ना तुमी विचार करा, ह्या लोकांक, असले ह्या कॅन्डिडेटांक, असले ह्या MLAंक निवडून हाडपाचें काय ना. ते देव बरें करूं. हांव हिंगा सांगूंक येयला फकत हे सगळे डिपार्टमेंट आहा ते गोंयांत बंद करपाचे. कित्याक CRZ कोणाक पावना, कोणाचे मोडूंक जाय ते मोडले, कोणाचे धरूंक जाय तें धरलें ऑलरेडी. हांव दर्यार रावना मात म्हाका दिसती पडटा. ओके, हे CRZाक लागना जाल्यार कसलो फायदो CRZ डिपार्टमेंट धरून. सो म्हाजी हेच उतरां, सगळे डिपार्टमेंट गोंयांत आहा तितले बंद करपाचे. लोकांक जाय ते करून दी, मागीर पळोवया कितें जाता पळय तें. आनी मिनिस्टरूय डिपार्टमेंट बंद करपाचे. जल्मला हांगासर, म्हजो पाय हांगा जल्मला, म्हजो शेपा हांगा जल्मला. तेंच्या येतो धाकटो आसतना आमी हे गौरव वयताले, हेंच्यांनी आमचे गौरव आमकां बंद केला. अंजुनाय बंद केला फाटल्या दिसांनी. आनी अंजुनाचे थोडे कमेंट मारले, बाबा तुवें आमकां दर्यार वचपाचें बंद करनाका म्हणून. ती कडेन आमकां बंद केल्यात. आनी हांवें तिका सांगलें हे देवळे तुमी शिकलेले आहात, हे देवळे पोस्ट करताले, बिल बोर्ड मारा खंयचो प्रोजेक्टा एप्रूव जाला कितें जाला आमकां पयलेच. हेच्या पयलीं हांव भायर आसतना आतां परतो हांगा येयला आनी तिका सांगलें बिल बोर्ड मारा म्हणून. ना, गव्हर्मेंटाचें म्हणटात, गव्हर्मेंटाचे वचून बिल बोर्ड मारूंक जाय, वीच प्रोजेक्ट वॉट बीन एप्रूव फ्रॉम वेर, एवरी वन शूड नो अबाउट इट.
ओके आतां हांगासर हें कितें चलता कांय चलता त्या सायडीला पळोवपाक हें आमकां दोन वाट इकडे वाट बंद केली चलून वचपाची आमी केहे वचपाचें बरो आमी एवरीडे हांगाच जल्मले हांगाच खातात हांगाच वयर सरले कोणाक आमी हे सगळे गोरे ही ब्युटी इतली पण खोशी जाताले सगळे हे चलोन सांजचे एवरीडे हे बसताले एकल्याक आतां टाक वचना वचपाक कितें हें करीत जाल्यार तिकेट फारीक करची पडटली मायकलाक पयशे दिवचे पडटा तो हप्ताचे मायकल एका टायमार दुसरें सांगूंक सोदता मायकल लोबो हांगा आमच्या अंजुनान वयर सरला तो गांठयांचे दाखले माल त्यो विकून आनी ते पिस्को थंय भायर विकतालो आनी ते मोडके विकतात मोडके विकून तेणें आपण हे दवरलो पांयचे पयशे हाडूंक ना छापायचे पयशे न्हू ते हें सांगता हांव हांगा जल्मलां आनी ते विकून आनी पिस्को तेजे चलता फाटल्यान तेजे फेर्नांडीस आसा तेजे मायकल तो पांय जावच्या पयलीं फेर्नांडीस तें रेस्टॉरंट चलतालें आनी ते म्हळ्यार पोटाक कोत्ताले की धाकलें रेस्टॉरंट सीब्रीज म्हणटा आमी तें आतां बंद पडलां हें भायल्यांक हाडल्या भायल्यांक घालता हें करून भायल्यांक घालतलो हांगसर मायकल भायल्यांक हाडून आनी तेंच्यानी सांगता हें उलयता म्हाका मेकळ्यान दवरलो हांव भियानात हो हांगा सदांच येतलो आनी वयतलो हें बंद करून म्हणजे जाता की बंद कर आमची गोरिबाची म्हणजे पिणके इकडे येवन गेल्यान आनी म्हाजे पांय बोटी आसा हांगा लांकडां घेवन हांगा वयता आतां लांकडां वचून बोटी हाडून वता हांगा सोटी ना हेच्या झाडां पोंदाक धरून ह्या माडाचे आसा जुवां आहलो तो काडटालो हें पाड विकून हेजे मायकल आपूण सोयरो म्हणटा तो हांगसर मायकल हांगसर सोयरो न्हू लोबो भाटां इतलीं घेतल्यान घे तूं तुजें एका कर आमी तांकां कोणाक हाडा येना आतां तो म्हणटा एडवीन एंटनी आनी मायकल कम्युनिटी सिस्टम मदून हाडनाका आमचें नेचर बंद करनाका तुमी नेचर बंद पाड घालनाका आमकां हें दिवं वचो न्ही आमकां म्हाजे पिणके येवन हें हाडपाक हांगसर येयला सांगपाक बाबा हें तुजें हांगा चलचें ना आनी आमी तुका दिवचें ना थोडे जाण आहात तुजे हातीन मेवन आहात तांकां पॉलिटिक्स घेवन बसात आनी तुमचे देव तुमी इकता देवा इका आमचो देव एकूच सगळ्यांचो देव धर्म बागे वेगळे जायत वो आमचो देव एकूच नेचर आमी सांबाळुया इतलेंच सांगून म्हाजी दोन उतरां काबार करता गांवचे लोक एक जाल्ले आसा कित्याक हो जो हांगलो MLA जावन आसा लोबो वो आमचे कल्चर प्रॉपर्टीज मेन्शन कर खंयच्या गांवचो हांव पुजा नांव वागोतरचो आनी आमी सगळे लोक वांगडा येयल्ले आसा हांगा खंयचे कितें खंयचे लोक वांगडा येयले ते मेन्शन अंजुनचे वागोतर शिवोलचे सगळे लोक वांगडा जाल्ले आसा लोकांचो एकवट आसा कित्याक जे हो MLA करता स्वताच्या बेनिफिटा खातीर आनी लोकांच्या बेनिफिटा खातीर न्हू पण स्वताच्या बेनिफिटा खातीर बिजनसा खातीरचो लोकांचे जे आमचे पुर्वजांचे जे राखलेले आसा ते पाड घालता डिस्ट्रॉय करता जावन आसा आतां आमी पळयता हो WRDचो प्रोजेक्ट स्वताच्या बिजनस बेनिफिटाक तेणें केल्लो आसा कित्याक लोकांच्या हितान केल्लो जाल्यार लोक मानपाचे ते स्वताच्या हितान तो केल्लो आसा आनी जो मागीर वर्क ऑर्डर पळयला तो आगवार कन्स्ट्रक्शन्स म्हणून तांकां दिल्लो आसा हांव चलोवन येयला जॉबा कॉप म्हणून एक ऑनलायन पोर्टल आसा तितून कंपनीचे रेगुलेशन्स पळोवंक मेळटा थंयसर ही कंपनी स्ट्रायक टफ आसा ज्या कंपनीक हेंच्यांनी WRD वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा ती कंपनी स्ट्रायक टफ आसा हांव तेच म्हणटा गव्हर्मेंट स्ट्रायक टफ कंपनीक टेंडर दिता कसो सेकंडली वो MLA तो स्वताच्या बिजनसा खातीर लोकांचे पाड कित्याक घालता लोकांच्या कल्चरल डायवर्सिटीचे पाड कित्याक घालता आमचो आयज लोक एकूच म्हणटा बाबा तूं लोकांचे पाड घालनाका लोकांचें बरें कर लोकांच्या हितान राव मात तेजें इंटेंशन दुसरें आसा ते दोन शब्दां देव बरें करूं म्हणटा हांव नांव राजस्थान हांव अंजुनचो लोकल हांव सेम जशें की एरनान सांगलां हांवूय सेम गरोवंक वयता एवरीडे सो आमी थंयसर आहलो हांव थंय गरयतालो मागीर हांगोल्यान म्हाका दिसलो की ट्रक लोबरा उडयता सो हांवें एरनाक फोन केलो एरन म्हटलो अशें अशें जाता थंय कितें आमकां दर्यार कित्याक जाय NTC प्रोटेक्शन काय बरो दर्या आहा देवान रचला ग्रीनरी आहा आतां ही ग्रीनरी तुमकां दिसता ही आख्खी कातरून उडयला फ्युचर जनरेशनाक आमी कितें सांगतले आतां फ्युचर आमची भुरगीं तुमी तरी सगळे एज जाले की वयतले आमी हांगा आमच्या भुरग्यांक आमकां दाखोवंक जाय कितें बाबा दर्या आमी कॉन्क्रीट दाखयतले भुरग्यांक आमच्या पार्टीज दाखयतले कितें चल्लां तें सो इतलो प्रश्न गव्हर्मेंटा कडेन अर्ज करता की बाबा असले बंद करूंक जाय असले आमकां नाका आमकां आमच्या भुरग्यांक बरो फ्युचर दिवंक जाय इतले कोणा कडेन एनिमिनिटी ना कांयच ना आमकां फक्त हे स्टॉप केल्ले जाय एज अ लोकल इफ इट कम्स टू एनवायरमेंट आय वील स्टँड अगेन्स्ट इट दॅट्स इट मांद्रेकार हांव वशेलचो आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आयज आमी हे पळयतात जे हांगासर डिस्ट्रक्शन जाल्लें आहा बिचार जे 2100 स्क्वेअर मिटर जागो आसा आयज हो जागो बिचाक तेकोन आयज डिस्ट्रॉय करप चालू आसा आनी सगळ्यांक पयलीं आमी सांगपाक सोदता जेन्ना मायकलान एंट्री मारलेली शिवोलेन तो आपले बायलेक
जेन्ना फील्ड करताले शिवोले तेन्ना आमी सांगताले शिवोलकारांक की तुमचे जागे सांबाळून ते वो मायकल लोबो तुमच्या जाग्यांचेर नदर दवरतलो तुमचे जागे हडप करतलो म्हणून आनी जागे कॅप्चर करतलो म्हणून मात लोकांनी आयकले ना तेन्ना की लोकांची एक चूक जाली मात आतां कितें जालां तें आतां तुमी पळया आयज हांगासर हो बीच जालो फाटल्या दिसांनी तेजो वागातोर चलतालो वागातोर तेणी तशेंच केलें वागातोरूय तेच सांगता जो गोंयकाराक तुमी आडयतात आनी भायल्याक तुमी करूंक दितात अरे खंयच्या भायल्याक कोण करूंक दिता तें सांगचें कित्याक भायल्यांक हाडल्या सगळ्यांक पयलीं येणीन मायकलान आनी आयज जे सगळे जे नाशाडी जाता आमच्या गोंयची हेजो कारण हो आहा जाल्यार हेच्या खातीर आमकां तरी दिसता की हो जो मायकल आसा हो मायकल आमच्या शिवोलेची वाट लायतलो आपले बायलेंगडा आनी जशें एक बारीकशें एग्जाम्पल दिता जशें पंचायतीन सुद्दां एक कायदो थेयल्ले आज कोणी डिस्ट्रॉय करूंक नासले जाल्यार हेका मायकलाक सांगपाक सोदता की तूं हे जे तुजें डिस्ट्रक्शन मायंड आसा जे तूं हे डिस्ट्रॉय करपाक सोदता तेजेर तूं मातसो फाटीं सरचो आनी तशेंच हे लेटर आसा जे आमचे काल विलेजर्सांनी हे लेटर केल्ले आसा कंप्लेन दिल्ली आसा मेंबर सेक्रेटरीक सरपंचाक अंजुनच्या आनी डेप्युटी कलेक्टराक सो मागता हेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेवची आनी हे काम बंद करचें देव बरें करूं हांव नायरन डायस हांव लोकल हिंगाल्लो आमी जेन्ना गोरूंक वयताले तेन्ना आमी हो जागो हायलायट केलो आमी सकयल येयले पळोवपाक की कितें बांदता ते जेन्ना आमकां कळोन येयलें हे एंटी सी प्रोटेक्शन वॉल बांदता हे आमकां कित्याक जाय हे देवान रचलेले हे आमकां कित्याक जाय हिंगासर हे आमकां नाका हिंगासर हे बंद करूंक जाय सगळे हे येयल्ले फावटी ग्रिनरी आमची उडयली आख्खी हिंगासर थिंगा अंजुना गेले अंजुना थिंगासर येता ITC येता कोमनीदारान काडली ट्युरिजमाक दिल्यो ट्युरिजमान आनीक कोणाक दिले हे आमकां नाका हिंगासर येयल्लो फावटी आमी इतले वर्सां ब्रीज प्रोटेक्ट केलो हिंगासर आमकां नाका कांयच नाका हिंगासर सगळें बंद जावपाक हिंगा जाय आनी आमचें एक हा तो म्हणटा न्हू बापायन हो बापायन न्हू हो कोणाचो बीच बापायचो न्हू हो आमी राखला तर आमी राखतले फुडें येयल्ले फावटी आमी भायर सरतले जितले बिचार हे कितें कन्स्ट्रक्शन येत न्हू आमी येयल्ले फावटी हिंगा भायर सरतले हो कोणाचो बापायचो बीच न्हू एज अ गांवकार एंड अ कमिटी मेंबर हांव हिंगासर हो चलोंक हांव सदांच हिंगा गोरोंक येता सो तेन्ना जे पळय आनी हे पयले ती दर्या देगेर हें जाता की तेन्ना हांवें भुरग्यांक फोन मारले बाबा तुमी यात आमी मातशें हें हाडवे हें कितें जाता तें रोंग सो फर्स्ट टायम जेन्ना हांव हिंगा येयल्लो तेन्ना थिंगासर वाटूय नासली आमकां केन्नाच वाट मेळोंक ना आमी सदां 2 व्हिलरीन येताले गाडी हालाले येताले आनी चलोन वयर येताले आमी ते कुर्साक रजार करूंक येताले आतां थिंगासर एक हें जालां की ती वॉल मोडलेली आहा आनी थिंगासून डायरेक्ट ट्रक भितर येतात ट्रक येवन ती लोबराची लोबरां थिंगासून वयसान घाला ते दर्यार वतयता म्हणून ते डिस्टर्बन्स कळ्ळें हूंय ना हूंय म्हाका दिसलें म्हणून हांवें भुरग्यांक सांगलें हांवें तांकां कॉल केलें आनी सगल्यांक आपयलें बाबा मातशें या मातशें हेल्पाक या मॅक्साक हांवें कॉल केलो बाबा यो आनी मातशें कितें आहा तें तुमी उलया म्हणून हांव नायरन डायस हांव लोकल हिंगाल्लो आमी जेन्ना गोरूंक वयताले तेन्ना आमी हो जागो हायलायट केलो आमी सकयल येयले पळोवपाक की कितें बांदता ते जेन्ना आमकां कळोन येयलें हे एंटी सी प्रोटेक्शन वॉल बांदता हे आमकां कित्याक जाय हे देवान रचलेले हे आमकां कित्याक जाय हिंगासर हे आमकां नाका हिंगासर हे बंद करूंक जाय सगळे हे येयल्ले फावटी ग्रिनरी आमची उडयली आख्खी हिंगासर थिंगा अंजुना गेले अंजुना थिंगासर येता ITC येता कोमनीदारान काडली ट्युरिजमाक दिल्यो ट्युरिजमान आनीक कोणाक दिले हे आमकां नाका हिंगासर येयल्लो फावटी आमी इतले वर्सां ब्रीज प्रोटेक्ट केलो हिंगासर आमकां नाका कांयच नाका हिंगासर सगळें बंद जावपाक हिंगा जाय आनी आमचें एक हा तो म्हणटा न्हू बापायन हो बापायन न्हू हो कोणाचो बीच बापायचो न्हू हो आमी राखला तर आमी राखतले फुडें येयल्ले फावटी आमी भायर सरतले जितले बिचार हे कितें कन्स्ट्रक्शन येत न्हू आमी येयल्ले फावटी हिंगा भायर सरतले हो कोणाचो बापायचो बीच न्हू शिवोली मतदारसंघात रेव्होल्युशनरी गोवनचे आमचे प्रेसिडेंट मनोज जी हांगा आसा तेंचें हांव स्वागत करता भायली येवन उलयता हांगाली कोण न्हू हांव अंजून पंचायतीची बलभीम मालवणकर आसा अंजून पंचायतीचे मॅक्सी आसा अंजून पंचायतीचे चंदन आसा आसगांव पंचायतीचे शिवोली जितले पंचायती येता कपिल कोरगांवकर आसा मार्ना पंचायतीचे हे सगळे शिवोलचेच लोक आसा आनी शिवोलचेच लोक हांगा इश्यू घेवपाक येयल्ले आसा आमकां खंयचो मनीस फुडें सरतलो आनी सपोर्ट करतलो पळय तेच्या बरोबर रावतले गांवच्या लोकांक उलो मारलो काल तेन्ना आमी गांवचो लोक म्हणून हांगा एकठांय जाल्लो आसा म्हाका एक सांगा तुमी डेव्हलपमेंट करपाक वयता आनी रडोन सांगता म्हाजें हॉटेल मोडटलें नाल्यार म्हाजी ही प्रॉपर्टी वयतली म्हणून हांव वयता अशें तुमी इलिगल बांदता आनी तुमची प्रॉपर्टी करता इलिगल गोश्टी मोडटलेच न्हू जर तुमचे लिगल गोष्टी असल्या तुमकां लोकांकडे रडपाची गरज नसली आनी दुसऱ्या पार्ट्यान वचपाची गरज नसली आयज तुम्ही जर विकास करपाक गेले जाल्यार दर्याच्या कुशीक पब्लीक लोकांक आमच्या गरीब सारक्या लोकांक बांदपाक ना कायद्यान बांदपाक ना आनी तुमी कशे बांदता तुमच्या जेन्ना वागातोर बिचार गेली तेन्ना तांकां एक विशय विचारलो ही बाबा प्रॉपर्टी कोणाची दर्याच्या तेखून सारके पूल बांदपाक खांबे घातले तर म्हाका मायकल लोबो सर येयले आनी कितें म्हणून लोकांनी म्हाका विचारलें सर कित्याक म्हणटा की हांव पयलीं कडल्यान वळखता सर जालें सरच्या तोंडान म्हाज्या सरूच येता
म्हणजे विषय सर सुद्धा असले जाल्यार सत्य उलोवंकूच जाय न्हू. तांकां विचारलें तुमी हांगा कशें बांदता दर्याच्या कुशीक. ना ही म्हाज्या प्रॉपर्टी आसा पळय ती म्हाज्या डॅडीचो कोण तरी सोयरो आहा तेचे कडल्यान हांवें घेतल्या. तुमकां खबर आसा दर्याच्या कुशीक बांदपाक मेळना जाल्यार दर्याच्या कुशीचेच तुमी प्रॉपर्टी कित्याक घेता. तुमी एक MLA जावन तुम्ही एका सरकारान काम करता आणि तरी सुद्धा तुम्ही इलिगल काम करता. म्हाका विचारले त्यांनी डबलून बांधले तेन्ना तुवें कित्याक ऑब्जेक्शन घालूंक ना म्हणून हो प्रश्न तेंच्यांनी म्हाका विचारलो. डबलून बांधल्या उपरांत कितें जालें लोकांक त्रास ते आमकां नंतर दिसले. तेच्या उपरांत आतां कोण थंय बांदलो पळय तेका आमी ऑब्जेक्शन हाडलेले. फर्स्ट टायम डबलून बांधलेले तेन्ना लोकांक कळ्ळें की तेचे कितें गोश्टी आमकां त्रास सहन करचो पडलो. तो कितें लोक सहन करता तेची जी सिवेजा ती कशी दर्यान ते सोडटा. कळ्ळें न्हू. तुम्ही इलिगल करता आणि इलिगल लिपोवपाक लागून दुसऱ्या पक्षान उडकी मारून वयता म्हणून सांगता हे चुकीचें आसा. तुम्ही हे बांदपाचेच पयलीं बंद करा. दर्याच्या कुशीक कितलीशीच मिटर सोडून मागीर बांदप. हे कित्याक बांदले. तुमच्या चेड्याचें नांव आसा थंय त्या चेड्याच्या नांवाचेर सगळी कागदां आसा. हे सगळे जो कोण येवन दाखयता जेका कोणाक दुखता ते येयल्या उपरांत तुम्ही सांगता तुमी भायले तुम्ही लोकल कोण न्हू. लोकल आमी. प्रत्येक विशयाक जर तुम्ही खोटे उलयता प्रत्येक विशयाक आमी उठून येवपाचे. तुमकां राखणदार म्हणून केल्या मरे. पंचायतीक राखणदार केला कम्युनिटीक राखणदार केला. तुम्ही तुमचे काम सारखे करिना. आयज जो सरकार आसा तो ताचेर लक्ष घालिना आणि ह्यो सरकार लक्ष घालिना ही व्यवस्था सारखी चलना म्हणून हो सरकार आमकां नाका. ह्या सरकाराक उडोवपाची गरज आसा. थँक्यू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.